होय, आता आमी मातसो जालो सीएमाक वचून मेळून येयलो रिगार्डींग तुमकां खबर आसतलो कालचो जो करमळेचो इश्यू आसलो तो मेगा प्रोजेक्टाचो तो इश्यू तेका स्टॉप वर्क ऑर्डर येवचो म्हणून आमचो डिमांड आसलो लोकांनी सगळे करमळेकारांनी एकठांय जावन काल प्रोटेस्ट हाडलो आमचो टीसीपी डिपार्टमेंटा कडेन आनी रात पर्यंत रावले आनी तेन्ना आमकां मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिल्लें की आपूण बेगांच्या बेगान तेका शोकस काम स्टॉप वर्क ऑर्डर काडटा म्हणून आनी आयज आमकां ते पळोवंक मेळलें कित्याक आतां हांव जेन्ना पळयलो तेन्ना स्टॉप वर्क ऑर्डर ऑलरेडी काडलेली आसा शोकस काम स्टॉप वर्क ऑर्डर आनी एक बरें जो सक्सेसफूल हांव म्हणूंक शकता आनी आमच्या सगळे करमळेकारांक क्रेडीट वयता कित्याक तेंच्यांनी ठामपणेन थारायलें की आमी हो जो प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट आसा तो गांवच्या हानीक लागून आसा गांव काबार करपाक लागून आसा वो कशे भशेन आडयतले जो भायल्या जो गुजराती एकट्यान हाडलेलो आसा ताका कसले भशेन आमी परमिशन्स ग्रांट करची ना आनी तेजे लिगल प्रोस्पेक्टिव्स आमी दवरून तो मांडलें आनी टीसीपी सीटीपी कडेनूय मांडलें तेजे नंतर हो जो डिसिजन आसा तो मुखेलमंत्र्याच्या थ्रू जो टीसीपी मिनिस्टर आसा तेजे कडेन पावलो आनी आयज तेका स्टॉप वर्क ऑर्डर कम शोकस नोटीस गावल्लो आसा